कला अकादमीच्या कामात कितें बदल जायत आसत जाल्यार कलाकारांची मतां जाणून घेवन करपाक लायता। ते भायर चार्ल्स कुरैया फाउंडेशनाचे मत विचारांत घेवन गरजेचे बदल करपाचे आश्वासन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलें। सत्तर ते 75 कोटी मोडून लेगीत कला अकादमीच्या कामाचे सार्थक झाले ना। कला अकादमीचो कांय भाग कोसळप, उदकाची गळटी, साऊंड सिस्टम सारको ना अश्यो जायत्यो कागाळी कलाकारांच्यो आसात। तशेंच स्टेज सारकी ना म्हणून कलाकार आंदोलन करपाक लागल्यात। मात इतलें आसूनय सरकारा कडल्यान अजून हाचेर कांयच उतर ना अशें आमदार विजय सरदेसाय उलयलो। गोंयांत सायबर गुन्यांवांत वाड जाल्या। आतां मेरेन सायबर गुन्यांवांत गोंयकारांचे अडकल्ले 3.50 कोटी जप्त केल्यात अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली। ह्यान फुडें गुन्यांवकारी घडणुकांचेर आळो घालपा खातीर सायबर गुन्यांव खातें आनीक घटमूट करून अत्याधुनीक यंत्रणा हाडटले अशेंय मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें। गोंयांत सायबर गुन्यांवांचो आंकडो वाडत आसा म्हणून विधानसभेत कुट्टरीचो आमदार अलेक्स रेजिनाल्ड हांणी मुद्दो उपस्थित केल्लो। शिवोले प्राथमीक भलायकी केंद्राच्या कांय भागाच्या छप्पर पडपाक पाविल्ल्यान उपचार घेवपी दुयेंतींचेर ते केन्नाय पडपाक शकतात। ताका लागून जाता तितले बेगीन अशी दुरुस्ती करप गरजेचें आशिल्ल्यान दुरुस्तीचें काम केन्ना सुरू जातलें असो प्रश्न शिवोलची आमदार लिलायला लोबो हांणी मुख्यमंत्र्यांक केलो। जाल्यार भलायकी केंद्राच्या पोरण्या भागाची भौशीक बांदकाम खात्यान पळोवणी केल्या। 1 ऑक्टोबर उपरांत हे काम सुरू करतले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी जाप दिली। कुट्टाळी मतदारसंघात पालचण कोसळपाच्या वाटेर आसा। ताका लागून ह्या वाठारांत आशिल्ली उदकाची टाकी केन्नाय पडपाक शकता। ताका लागून हे टाकयेचें काम केन्ना सुरू जातलें असो प्रश्न कुट्टाळचो आमदार आंतोन वाज हांणी उपरासलो। जाल्यार वापरात नाशिल्ल्या ह्या टाकयेची पळोवणी करतले। गरज पडल्यार संरक्षण वणत बांदून 3 म्हयन्यां भितर ह्या टाकयेचें काम पुराय करतले अशी जाप मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली।
फाटले कांय दीस पयलीं वास्कोच्या कांय भागांनी उदकाचो उणाव आशिल्लो हो विशय वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी विधानसभेत मांडिल्लो. ते प्रमाण उदकाचो उणाव पॉवर फेलियराक लागून निर्माण जाता अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. हो विशय बेगोबेग सुटावो करपाचें आश्वासनूय मुख्यमंत्र्यान दिल्ल्याचें आमदार दाजी साळकारान सांगलें. देवनागरी आणि रोमी कोंकणीचो विशय बेश्टो वाडोवचो न्ही अशें बाबूश मोन्सेराताचें म्हणणें. देवनागरी ही अधिकृत लिपी आणि हेर कामकाजा खातीर मराठी भाशेचो वापर करप हें आदींच थारलां अशें महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरातान पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. हो विशय आदींच सोंपला तरीकूय आतां हो विशय काडप समान न्हय अशें सभापतींचें म्हणणें. जाल्यार रोमी कोंकणी म्हळ्यार आमची वळख अशें कार्लूस म्हणटा. दिवचल पालिका आणि मामलेदार कार्यालया वतीन केल्ले एक जोड कारवायेंत दिवचलच्या बाजारांतल्यान सिंगल यूज प्लास्टिका सयत हजारांनी रुपया किमतीचे तंबाखूजन्य पदार्थ जप्त केले. संबंधीत दुकानदारा आड केसी नोंद करून तांचेर दंडात्मक कारवाय केली. सोमारा सांजे ही कारवाय जाली. पॅरिस ऑलिम्पिकांत भारताच्या मनू भाकर आणि सरबजोत सिंग हांकां 10 मीटर एअर पिस्तूल मिश्र सांघिक नेमबाजी सर्तींत कांस्य पदक फावो जालें. मनू भाकर आणि सरबजोत सिंग ह्या जोडयेन दक्षिण कोरिये आड 10 मीटर एअर पिस्तूल मिश्र सांघिक नेमबाजी सर्तींत बरी कामगिरी करीत कांस्य पदक जिखलें. एकाच ऑलिम्पिकांत 2 पदकां जिखपी मनू भाकर पयली भारतीय खेळगडी थारली. 28 जुलयाक भारताची मनू भाकर हिका बायलांच्या 10 मीटर एअर पिस्तूल प्रकारांत पयलें कांस्य पदक फावो जाल्लें. पॅरिस ऑलिम्पिकांत भारताक वट्ट 2 कांस्य पदकां फावो जाल्यांत. मंगळारा झारखंडातल्या सेराकेला खरसावान जिल्ह्यात मुंबई हावड़ा मेलाच्या 18 कोचांची रेल्वे रुळावयल्यान घसरून सुमार 2 जाणांक मरण आयलें आणि सुमार 20 जाण जखमी जाल्यात. फांतोडेच्या सुमाराक 3:15 वरांचेर हे रेल्वे गाडयेन रुळाचेर थांबयल्ल्या म्हालगाडयेक धक्को दिल्ल्यान हो अपघात जाल्ल्याचें कळटा.
गोंयांत चलपी बेकायदेशीर कसिनो एका वर्सा भितर बंद उडयतले अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. राज्याक येणावळ येना जाल्यार आमकां अशे तरेचे कसिनो नाका अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. दुसरे वटेन श्रीलंकेच्या कसिनोंचे होर्डिंग्सूय काडपाक लायता. कसिनो कडल्यान 349 कोटींची थकबाकी वसूल करपाक लायता अशें मुख्यमंत्र्यांचें म्हणणें. गोंयच्या तारवट्यांक तांच्यो मुंबयच्यो कुडी साल्वार करपाक तांकां कायदेशीर मजत करपाचें उतर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिलें. केपेंचो आमदार एल्टन डिकॉस्टा हांणे विशीं विधानसभेत प्रस्न विचारिल्लो. मंगळारा विधानसभेत सोऱ्याच्या विशयावेल्यान बरीच व्हडली चर्चा रंगली. कांय आमदारांच्या कोतान सोरो जिवाक बरो जाल्यार कांय जाण म्हणटात सोऱ्याचेर बंदी घालपाक जाय. तशेंच गोंय हें पर्यटक राज्य आशिल्ल्यान सोऱ्यावेली एक्सायज ड्युटी कमी करपाची मागणी कांय आमदारांनी केली. केरळात पावसाचेर सांवार आयला. पावसाक लागून मंगळारा सकाळीं केरळांतल्या वायनाडात पालसणां कोसळपाची घडणूक घडल्या. तातूंत 101 जाणांक मरण आयलां तर शेकड्यांनी लोक मातयेचे राशी खाला अडकून उरिल्ल्याचो भंय आसा. NDRF आनी थळाव्या प्रशासनान लोकांक वाटावपाचें काम सुरू केलां. ही घडणूक मेपाडी वाठारांत घडल्या. हातूंत 7 भुरग्यांकूय मरण आयलां. मंगळारा मध्यान रातीं सुमार 2 वरांचेर मेपाडी वाठारांत पालसणां कोसळपाची पयली घडणूक घडली. उपरांत फांतोडेर 4 वरांचेर आनीक पालसणां कोसळ्ळीं. हे दुर्घटनेत जखमी जाल्ले 128 जाणांक हॉस्पिटलांत दाखल केल्यात. उत्तराखंडाच्या लंगसी वाठारांतल्या बद्रीनाथ राष्ट्रीय महामार्गाचेर भूस्खलन जाल्ल्यान आतां पुराय रस्तो येरादारी खातीर बंद करचो पडलो. ह्या रस्त्याचेर सुमार अर्द्या परस चड दोंगर कोसळून पडिल्ल्यान सध्या लोकां मदीं भिरांत पातळ्ळ्या.
हुमण्यामुळे दवल्ले पंचायत वाठारांतली कोयर समस्या सुटना 8 दीस कोयर व्हरपाक कोण येनाशिल्ल्यान वासानूच घुसमुटूंक जाता. पूण थळावे तिडकून पंचाक फोन मारतात. पंच म्हणटात सरपंचाक 10 वेळा सांगले पूण कांयच काना मनार घेना. निमणे पंच विनायक वळवयकारान आयज सरपंचाच्या कॅबिनान हाडून कोयर उडयलो. मंगळारा फोंडें पालिकेच्या जाल्ले खाशेले बसकेंत वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा जाली. कोयर उखलपा खातीर कंत्राटदार नेमप, पालिकेच्या प्रशासकीय इमारतीचेर आनी 2 माळयो बांदपा खातीर नगरपालिका संचालनालयाची मान्यताय मेळप, पालिका वाठारांत हेर उक्ते सुवातेर बसपी विक्रेत्यांकडल्यान कर वसूल करप अशे वेगवेगळे विशय बसकेंत चर्चेक आयले. अशी माहिती फोंडें पालिकेचो नगराध्यक्ष आनंद नायक हाणें दिली. वर्षाच्या केंद्रीय अर्थसंकल्पात सुमार 2 लाख कोटी रुपया प्रधानमंत्री पॅकेजीची घोषणा केल्या. समग्र आणि व्यापक अशा ह्या येवजणेचो सुमार 4 कोटी तरणाट्यांक लाव मेळटलो अशें विधान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केलें. कोलवा अंडरग्राउंड सिवरेज पायपलायनीचे काम व्यवस्थित जावना आशिल्ल्यान थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या. रस्त्याच्या मदीं हे पंपिंग स्टेशन बांदलां. सध्या सिवरेजीचे आनी पावसाचें उदक रस्त्यार सांचून उरिल्ल्यान ह्या रस्त्यान येरादारी करपी लोकांक बरोच त्रास जाता. तशेंच आतां मेरेन सुमार 5 ते 6 जाण ह्या रस्त्यार निसरून पडल्यात. संबंदीत अधिकाऱ्यांक हाचे विशीं विचारल्यार तांचे कडेन जापो नात अशें थळावे सांगतात. उड्डाण येवजणे खाला देशांत 13 हेलिपोर्ट आणि 2 वॉटर एरोड्रोम्स सयत 85 विमानतळांक जोडपी वट्ट 579 मार्ग सुरू केले अशी माहिती नागरी विमानन राज्यमंत्री मुरलीधर मोहोल आणि राज्यसभेत दिली. देशभरात 21 नवे ग्रीनफील्ड विमानतळ स्थापन करपा खातीर केंद्र सरकारान इन प्रिन्सिपल मान्यताय दिल्या अशेंय ह्या वेळार मंत्री मोहोल हांणी सांगलें.
मडगाव होलसेल नुस्ते बाजार संघटनेच्या वांगड्यांनी मंगळारा फातोर्डा पुलिस एक निवेदन पत्र सादर केले। बेकायदेशीर रितीन सोपो एकठांय करपी राहुल शानबाग हाचेर कारवाय करची तशेंच एसजीपीडीएच्या वांगडी सचिवाची बेगोबेग बदली करची अशी मागणी या निवेदन पत्रांतल्यान संघटनेच्या वांगड्यांनी केल्या। देशात स्मार्ट सिटी प्रकल्पांतर्गत 100 शारांचे स्मार्ट सिटीत रूपांतरण करप चालू आसा। हातूंतले सुमार 8,016 प्रकल्पांतले 7,218 स्मार्ट सिटी प्रकल्पांचे काम जाल्लें आसा अशी माहिती घर आनी शारी वेव्हार राज्यमंत्री तोकन साहू हांणी राज्यसभेत दिली। तशेंच स्मार्ट सिटी मिशन पुरायपणान सफळ करपा खातीर 31 मार्च 2025 मेरेन मुजत वाडयिल्ल्याचें ह्या वेळार तांणी सांगलें। तुवें हॉस्पिटलाचें काम अजूनय अर्दवट आसा तेन्ना नोव्हेंबरांत ह्या हॉस्पिटलाचें उक्तावण करप शक्य नाशिल्ल्याचें मांद्रेचे सरपंच प्रशांत नायकाचें म्हणणें। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान काल तुयेच्या हॉस्पिटला विशीं उलोवप केल्लें। हे फाटभुंयेर प्रशांत नायक उलयताले। पर्यटकांआड वाडपी गुन्यांचेर नियंत्रण हाडपाची खूब गरज आसा। खून सारके गंभीर गुन्यांआड तरी पुलिसांनी बेगोबेग गुन्हो दाखल करून कारवाय करपाची गरज आसा अशें स्पश्ट मत बायलांचो एकवट संघटनेचे अध्यक्ष आवडा वीग हांणी उक्तायलें। राज्यांत येवपी पर्यटकांच्या सुरक्षेच्या हितान तरी पुलिसांनी पावलां उबारची अशी मागणी तिणें ह्या वेळार केल्या। कळसा बंडुरा प्रकल्पा खातीर राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्डाच्या स्थायी समितीन कर्नाटकाक मंजुरी दिवंक नाशिल्ल्याचें सांगलां। काळी आनी सह्याद्रींतल्यान वचपी वाघ संरक्षीत वाठारांक लागून राष्ट्रीय वन्यजीव बोर्डाच्या स्थायी समितीन कळसा न्हंय ओळोवपा खातीर कर्नाटकाक मंजुरी दिवंक नाशिल्ल्याचें कळटा।